अशें आतां आय डोंट नो बाकीचे पण हांव एक सांगता की ती नांवां सुनील ढवळीकाराचें नांव सुनीलाक हांव तरी वळखता गेली कारण हांव आमदार आनी हांव 2002 हांव आमदार जालो ताच्या पयलीं पसूनूय त्या राजकारणाचो हांव तांचे म्हजे कडेन संबंद 2002 नंतर ऑलमोस्ट 23 years तो तरी जॉबाक लागून पयशे घेतलो अशें हांवें केन्ना आयकूं ना आनी म्हाका न्ही गोंयकारांकूय कोणाक खरें दिसना पण जॉबाक त्यामुळे चर्चा असता तर ताचेर कितें टिप्पणी करूया तितून तेणी आनी दोन ऑफिसराचें नांव घेतलें आता भितर हांव प्रत्येकाचें ना पण कितें जाता तेंच्यांनी खबरो नुकसानीचो हें घातिल्लो आसा ताच्या संदर्भात त्यामुळे ते मॅटराचेर आनी हांव चड उलोवपाक जायना पूण एक सांगता की कितें आसा फाल्यां कोणाचें कोणूय नांव सांगता तातूंत कांय अर्थ आसना पण ते नांव सांगता ते लोकांक खरें तरी दिसूं जाय हें खरें दिसना न्ही एमजीपी म्हणटा ही पॉलिटिकल कॉन्स्पिरसी म्हणटा एमजीपी काबार करपाक तशें ह्या दिसांनी मॅक्झिमम कशें जाता की बऱ्याच स्कुलांच्यो ज्यो कांय हें आसा कांय स्कुलांनी बसी मागल्या कारण 15 वर्सां जाल्ल्या नंतर तांकां ती परत बस चलोवपाक आनी कारण खूब ती मेंटेनन्साक येता त्यामुळे बऱ्याच जाणांनी आपापल्या स्कुलान दिल्या कोणें मागल्या तांकां दिवपाक कारण आमकां लिमीट आसता पयशे कितले जाय तितले करूंक मेळना जितले आसा त्या प्रमाणे ते करप पण त्यामुळे कांय जाग्या भितर कन्स्ट्रक्शन ऑफ कम्युनिटी हॉल आसत कोणाक तरी दिल्ली आसतली हर्स व्हॅन आसतली बशी आसतल्यो कशें आतां बस दिली की ती तूं त्या एकट्याक मेळना ती खूब लोकांक ताचो वापर करपाक मेळटा भुरग्यांक लागून दीस फॉर द कम्युनिटी आनी त्यामुळे वेगवेगळे जे आसा तेचे प्रपोजल येता त्या माध्यमांतल्यान आमी ते दिवपाचो आमचो प्रयत्न आसता कारण MPLD स्कीम जो आसा आनी म्हाका कशें जाता म्हाका पूर्ण गोंयभर दिवचें पडटा इट्स नॉट ओन्ली रिस्ट्रिक्टेड टू वन हांव राज्यसभा सांसद दीस फॉर फूल गोवा सो हांवें मॅक्झिमम दिवपाक मेळटा ते दिवपाचो म्हजो प्रयत्न आसता म्हजो आनीक 4 वर्सांचो टर्म आसा राज्यसभा म्हणून आय एम व्हेरी हॅप्पी इन द राजधानी कारण कितें आतां एक वेगळ्या हातूंतल्यान उमेद आसा ना आतां आसा थंय आमी प्रेसिडेंट आशिल्ले न्हू तुमी हांव प्रेसिडेंट आशिल्लो कारण आमी भारतीय जनता पार्टीचे आमी बेजिकली कार्यकर्ते जी जबाबदारी पार्टी दिता पळय ती आमी घेत आयिल्ले आसात पार्टीमुळेच आमी आमदार जाले भारतीय जनता पार्टीमुळे हांव प्रदेश अध्यक्ष जालो आज राज्यसभेत खासदार जालो हे सगळें भारतीय जनता पार्टीमुळे जावं शकलें आज तांच्यांनी एक बरी जबाबदारी म्हाका केंद्रात दिल्ली आसा आनी त्यामुळे त्या हातूंतल्यान हांव मॅक्झिमम तातूंतल्यान कितलो म्हजो प्रयत्न आसा की तातूंतल्यान मॅक्झिमम फायदो हांव एज अ मेंबर ऑफ पार्लिमेंट गोंयांक लागून कितें जावपाक जाय हांव सदांच प्रयत्न करता वेगवेगळे विशय रेज करप आसत वेगवेगळ्या विशयाचेर हें आसत किंवा एखादो विशय गोंयाक लागून जो संबंदीत आसा त्याचेर फाटल्यान लागून तो करून घेवपाक म्हजो पूर्णपणे प्रयत्न आसता आनी आय एम व्हेरी हॅप्पी एट द राज्यसभा एट द पार्लिमेंट म्हणून कारण आमी गोंय म्हणून आमच्या गोंय धाकटें आसा पण हातूंतल्यान आमकां वेगळ्या हातूंतल्यान एक काम करपाक एक संदी मेळटा आनी त्यामुळे त्या संदीचो पुरेपूर आमी फायदो जो आसा तो आमच्या गोंयांक लागून कसो करून घेवंक जाय त्या दृश्टीन हांव सदांच करत आसता ह्याय पार्लिमेंटाक गोंयच्या संदर्भात वेगवेगळ्या विशयाचेरूय हांवें मांडप अशें थारायिल्लें आसा आनी वेगवेगळ्या विशयाचेर उलोवपूय अशें थारायिल्लें जें आसा तें आज तरी हांव खासदार आसा आनी आय एम हॅप्पी आय एम अ मेंबर ऑफ पार्लिमेंट आनी फायनली आमी भारतीय जनता पार्टीचे कार्यकर्ते ती आमची बेजीक हें आसा हे सगळें दीज ऑल टेम्पररी यातलें वयतलें आज म्हाका खूब बरें आसलें कारण आज आमचे लाक्रोस असोसिएशन ऑफ गोवा तांकां दिसलें म्हणजे जयेश बाप नायक आमचे ऑलिंपीक असोसिएशन ताणें म्हटलें की ते एक नवीन स्पोर्ट्स आसा त्याची तुमी एक जबाबदारी घेयात म्हणून कारण हांवें ठरयलें कारण एक नवीन जर हांव भितर वचून जर एखादें फायदो जाता आसत भुरग्यांक जाल्यार हांवें करप अशें ठरयलें आनी त्यामुळे हांवें एक्सेप्टेड द रिस्पॉन्सिबिलिटी आनी तांचो एक हें आसा प्रयत्न ऑलिंपीक भवन मुख्यमंत्र्यान तांकां एश्युअर केलें की ऑलिंपीक भवन करप म्हणून गोंय भितर सगळेच ऑलिंपीकचे गेमी एका जाग्यार करपाक लागून भवन गोंयांत तश्यो इन्फ्रास्ट्रक्चर जो आसा स्पोर्ट्साचो तो बऱ्या तरेन वेगवेगळ्या तालुक्या भितर ग्रावंड आसत वेगवेगळ्या गांवां भितर जावन करपाचो प्रयत्न जेणे करून स्पोर्ट्सान सुद्दां भुरग्यांक एक्टीव दवरपाक जाय आनी फीट इंडिया मुवमेंट जो आसा नरेंद्र मोदीजींचो प्रधानमंत्रीजींचो की सगळ्यांक तातूंत वेगवेगळ्या खेळांनी इनवॉल्व करचें आनी सगळ्यांनी आवड निर्माण करची जेणे करून आमचे भुरगे जे आसात ते ऑलिंपिकाक सुद्दां कॅपेबल आसूं जाय आनी त्या दृश्टीन आमच्या कारण ऑलिंपीक जेव्हा देशान आमच्या तातूंतल्यान त्या वेळाचेर गोल्ड मॅडल मेळोवपी आमचे भुरगे भितर आसूं जाय म्हणून आमचो सगळ्यांचो प्रयत्न आसा थँक्यू.